तुका यूट्यूब चॅनल. आय होप यू ऑल आर डुईंग गुड आनी केशें कितें बरें वत येयला. वाव बरें दिसता. हें दवरता हांव आज 2-3 दीस दवरतलें. ओके 2-3 दीस दवरीत ना मागीर म्हाका तें स्टँड कुडी पावागे बड्डेया यूज करतलें. सो टील देन आय कीप इट. ओके आनी आज मुट्टू ते गिफ्ट ओपन करूया. आय थिंक द सेम आहाय. आय फील कित्याक काल रातीको दाखयलोच तुमकां. आय थिंक द सेम. ओके सो आज गिफ्ट ओपन करपा. इट्स द सेम थिंग. कलर्स माइट बी डिफरंट बट कित्याक ते सेम. पॅकींग इज द सेम एंड द वेट ऑल्सो सेम्स द सेम. सो इदो सो या मामा कितें म्हणटा आखी ओपन करूया. या आखी ओपन करून भितर दवरल्यार बरें बिकॉज दे आर ग्लास. एंड आज मुगे रोवपा आज बेडशीट बी सगळें चेंज करता हांव सगळें. एंड आज मुटू हितू खास काम ना. जस्ट घरांतली बारीक बारीक कामां. खूंय भायर वचपाक खूंय हें ना म्हाका. कितें म्हणटा ते भायर खूंय वचपाक प्लॅन नाय एज ऑफ नाव. सो मागीर भावा सांगलें कटलेट हाडपा या म्हूण कोळतोरीम आमी म्हाका जावन कार्मी कपला कडेन. सो या आज तीन बरें दिसना. आय फील लायक रेन इज गोईंग स्लोली एंड rain like rainy season. It's not like I hate rainy season. Rainy season I feel good. like पावस पडणे घरा कडेन रावन दिसता. इफ भायर रावन दिसता लायक मिक्स ते हांगा कड हें तें हें जाता. सो या आनी केंसो कातरपा जाय. बर्थडे पावपा येयली. टायमा खूब टायमा बट देन इतू बिजी आसा मागीर यू फॉरगेट यू नो. एंड आनी कितें आसल्यार सांग तुमकां. कितें आज इतलें खास कांय ना. ओके सो आज केशें कोन्न तें दीस कितें हाफ द टायम आय बी वॉशींग क्लोथ्स. बेडशीट काडटलें दुसरी बेडशीट घातलें. सो थिंगा वयतलो टायम. हांव एक काम कोत्ता हें घेता हें पयलीं धुयता. ओता न्हू टॅरसाचेर सुकोवंक घालता. बिकॉज विदाउट ब्लँकेट आय कांट स्लीप. ओके तुमी तो मोग दाखयलो फातिमा आंटीगे बड्डेया व्लॉगाचेर. मेंट अ लॉट टू मी. आय नो एक पाट खूब टायम मेळना एंड नॉट एवरी डे इज इंट्रस्टींग करूं टायम मेळों जाय कितें ना कितें. ओके इफ आय हॅड अ प्रॉपर वर्क प्लेस वेर आय कॅन व्लॉग यू नो इट इज नॉट ऑल्सो अ चिल फील लायक इट्स अबाउट health and but this na maka and doesn't feel good. No, it gives a wrong impression that baba we are back there or something, even though we have 5 minutes of tea time or something. Johan. So like that if the gani hoy कसली if I was a zai asu deva zaite pashin I am going to talk that. And yeah, but still you are showing love, watching our videos. It means a lot to us. Okay, it means a lot to us. And like order korpa saman. Let's see how things go. हांव तुमकां सांगतलें. I will give you all ते म्हणल्यार सुमा कटन करूं जाय. म्हाका हेजो टायम मेळना. मोस्ट माय फोकस वॉज ऑन फिस्ट जालें. आतां इव्हेंट्स कित्या इव्हेंट्स आतां आय थिंक सो डायरेक्टली म्हगे पापागे बड्डे जालें म्हणल्यार नेक्स्ट दिसा म्हगे भावागे बड्डे. मागीर थोडे एक 1 विकान म्हगे बड्डे हे भाशेन. एंड बड्डे तो आसल्यार बट लायक हांव म्हणना म्हगे बड्डे बोरींग आसताय. बट देन when you have someone and it doesn't feel good, it feels very boring. Okay, and we never got that much of time also together. We dated. He went ship. He came back. We got civil. He went back, and then after that he hardly got time also. Like, struggle is real, guys. सो गायज मग येयलो रोप धुवपा उरला म्हळ्यार एक बेडशीट उरला आनी थोडे एक जिन्स आनी 2 घरां घाताय ती जिन्स एक थोडेशे उरले. एंड
हांवें दुसरें टॉप घायलें कितें हांवें भावा सांगलो न्हू तो आतां वाटेर आहा येवपा सो जेन्ना तो येतलो तेशी भायल्या भायर हें करतली ते आंटीगे नंबर गेला आमी सो ते कॉल करून मामा सांगपा लायता आनी जालें म्हणटरी आनी तेशी उडोर म्हाका बेश्टें लायक आय डोंट नो म्हाका ऑलवेज हे भाशेन कितें म्हाका भिरांत दिसता मागीर तें गट फिलींग या कितें जावपा कोणी येयलें अशें करून जाता म्हाका लायक सडनली आनी तेणें म्हाका तो DTDC फेलो एड कॉल मी लॉंग बॅक लोकेशन बेजो म्हूण हांवें लोकेशन धाडलें आनी आतां हांव रोप दिता हें कोता तें कोता कित्याक ब्लँकेट वयर घायलें ऑतो आमी पावसाचेंच वयता सो लायक बेश्टें भायर या म्हणें आनी भायर गेलो हारार ही केम दॅट टायम ऑन द मेन रोड येता मागीर हांव सकयल मेन रोडाचेर गेलें म्हळ्यार थिंगा नॉट बोड्डा मेन रोड हिंगा हे रोडाचेर आनी घेयलें आनी हाडलें पार्सल तें हांव मागीर घार बी लायक भायर सोल म्हणटरी घार येयलें म्हणटरी हें कोतलें ओके आनी सगळें मॅस जालां सी हें सगळें काडलें आनी हे न्ही आमगे ओल्ड पिलोज आसले सो ते भायर मारपा पोट म्हूण मामान तें कितें केलें हांव तेश कोन्न लीन बी जात ते सो ते अशें करून तेगे ओल्ड चुडीदार आहाय न्ही ते भाशेन शिंवून तें कांय बरें दिसताय न्हू कांय कोणा अशें करून चुडीदार या कितें एक लुकटा आनी ती भायर ती टेलर न्हू पयली ती शिंवताली बीन एंड मशीन बी आहा ते कडेन आतां म्हणटा ते टायम मेळना म्हूण ते म्हणटा हांव सायन्सा टायम मेळना शिंव म्हूण कितें कपडे आहाय लोक तुका बोरो शिंवपा जाता आनी पळय म्हणटा लोक येताले तशें बरें सो यू कॅन डू दीस सायड बाय सायड सो मागीर ती आपणाय सांगता सो हें भायर लायक ते ओल्ड जालो पिलो ते भायर कित्या मारया लायक लास्ट समथींग लास्टल्या पोल्युशन आनी समथींग सांगपा लागता सो आपूण मागीर ते नॉट टू स्लीप बट देन टू लीन अशें करून बऱ्या पडटा आनी मोस्टली हांव ते लीनूय हें कोत्ता अशें करून एंड या हांवें तो नॅक पिलो आसलो चोय तो दुसरो तो हांवें धुयलो आतां केदो सुकतो म्हूण आय डोंट नो ओके सो हे भाशेन सीन आहा बेडाची हे भाशेन एंड येल मुटरी सगळें प्रोपर प्लेसीचेर दवरता हांव सद्या उलतें थोडेशें धुयन काडटा ओके आनी मागीर मेळया गायज ओके तें म्हळ्यार भाव येतलोच चार्जिंगा बी लायता मागीर आनी चार्ज आसना आनी मामा सद्दां म्हणटा तुगे सद्दां चार्ज प्रॉब्लम आनी मामान मामागे आज पार्सल येयलें एक कुर्ता येयलें तेगेलें आनी तें हें केल्लो कटन तें बरें पयलीं केल्लें तें आज येयलें सो हांव तें सगळें तुमकां येवन दाखयता ओके सो लेट्स गो न्ही हांव सकयल वयता आनी भाव येयलो म्हणटरी लेट्स गो सगळें गाडी साम ब्लॉक करता ओके ते हांव कांय देंवपा ना न्हू सो शॉर्ट सुद्दां वयता ओके सो सी यू गायज इन अ बीट हें ऑर्डर केल्लें सी तें घालें म्हणटरी बरें दिसता आय डोंट नो फॉर हाव मच बट हांव दाखयता आय विल डू दॅट ओके दिस दे आर ट्रान्स सो बरें आहा ते एक्चुली नायस टेबल क्लॉथ घातायचे ते भाशेन ते अशें पोत्त कोन्न सो हे भाशेन लुक्स नायस तेन्ना केन्ना सारके पेटोवा केली बीफ कटलेट हाडटिंगा हायसो भूक लागलेली हायली सो आनी इल्ली आहा ती म्हणटा जेवणाक हातारी आनी तो स्टॉक ओपन केला हांवें सो स्टॉक इज बॅक ओके ओपन केला बेडशीटूय चेंज केला हांवें ओके मोसोण केला ओके सो हुडीज दोनी भाशेन आमकां दोन भाशे हुडीज मेळटाय ते दोनूय अवेलेबल आहा इन ऑल सायजीस आमगे न्यू स्टॉक केल्लो आहा ते हांव हेजेर घातलें इंस्टाग्रामाचेर घातलें आमगे किड्सागे सगळे सायजीस अवेलेबल जाले इन ब्लॅक मोस्टली अदर कलर जाय जाल्यार यू कॅन लेट अस नो आनी आमगे आतां न्यू येयला ते स्वेट शर्ट आनी जायते येयला ओके पोलो टी शर्ट्सां बीन एंड टी शर्टां बरी मटिरियल बरें आहा एक कॉटन आनी सगळे भाशेन आहा ओके सो हांव ते सगळे अरेंज कोता फोटो काडटा आनी इंस्टाग्रामाचेर घालता सो इट्स ऑलमोस्ट हांवें फॅना पोंदा दवरलें हे टेरसीचेर हाडलां सुकोलें हांव मातशें इलें उरलां मातशें तें म्हणटा फॅनाचेर सुक दी आतां 5वाचेर घाल म्हणटा सुकता तें ओके एंड तितून ते सगळे अरेंज करून फोटो काडपा उरला आनी दॅट्स इट आयज दिसा इतलें नाकूच लागलें
ओके एंड हेंय बी हें केलो हांवें सो हिंगाय फॅन लायता तेचे आतां लांप म्हळ्यार लायट थंय हिंग लायट असल्या बरें जाता ओके सो काल ओपन केलो तेचे आनी हाय ते सगळे ओपन करुया न्हू सो काय सगळे तेचे भाशेन असले 1 2 3 5 आहाय ते तो एक 5 सो हे सगळे बरे भाशेन दवरया कोणाय बर्थडे बी असल्यार शिरी पडटो पेपर ओके आनी ते लांप आतां पालोली ती पेटयता ओके आज भी ऑन दवरया पेटयता ओके 6:32 घरा सो गाइस कितने की सगळे सो मला बरे आहे आज बरं काय दिसतले बरें ऑथेंटीक गोवन खायलो ना सो हांवें चिंतलें आयज काफ्रियल चिकन करूया लायक बेजिकली आमगे स्टेक ब्रेड आसता काफ्रियल मसाला तो करूया म्हणलो आनी गोऱ्यांकूय खावया म्हणलो सो हांवें कितें केलें आमगे स्टेक ब्रेड आसा तो लायक ते आमगे ते हें आसता कात्रे पाव टायप तसो काय मेळना न्हू सो आमचे बर्गर बनवून सर्व करता आनी म्हणजे स्पेशल डीश केली हांवें आनी रोवलान भाजता आनी फायनल प्लेटींग जाता सो गाइस ते सर्व करता मिक्स लेट्यूस जुलियन बेल पेपर्स ऑनियन्स ड्रेसिंग हा आनी हे म्हणटा सॉस केलें लायक मेयोनेज घेयलो आनी तितून आमगेले गार्लीक कोरिएंडर आनी ग्रीन चिली मिक्सरान मारून पेस्ट करून तितून मिक्स केलें आनी ब्रेडाची रिसीप लायलो हा आनी तेजे लेटीस मागीर तेगेले ऑनियन्स आनी जुलियन लेटीस टोमॅटो आनी जुलियन ऑनियन्स सो तेजे हांव ते चिकन दवरतलो आनी मागीर कवर अप करतलो आनी आय एम सर्वींग इट वीथ फ्रेंच फ्रायज सो दाखयता म्हाका ऑलमोस्ट जावपा येता सातान दाखयता सो जाल्यार चिकन रेडी जालां आमगेलें तें घालया सो गायज हांव जेयलें न्हावलें एंड सगळें सेट केलें रूम आनी कितें केलें आनी कांय केलें ना एंड डेट्स इट आयचे मुट्टून तुमचो आसलें हांव बीफ खायलें आनी तें चिकना कितें तरी खायलें कितें खायलें तें चिली चिकन नूडल्स खायले ताणें एंड म्हाकाय खबर नासलो तो व्लॉग करता म्हूण कित्याक नॉर्मली तेका अशें करून टायम मेळना हें मेळना हेणें व्लॉग केला आनी म्हाका धाडा लायक आनी कितें उलयता सो पयलें हेणें व्लॉग केला सो आय होप यू गायज लायक इट ओके कित्याक तो मातशें हें न्ही तो हे दिसान तो चोयला आसता रेड मून जाता ते भाशेन तोय बी तो रेड मून जालो आहा व्लॉगाचेर मोदें जाल्यार मोदें येतलो ना जाल्यार कित्याक तेकाय टायम मेळना आनी ही डजंट गो रोमींग ऑल्सो एंड ओके काम करपाचें या कामाक व्लॉग करपाचें अशें करून हें जाता न्हू आनी आयज तेगे तो फ्रेंड नासलो सो तेका सोतावपा मेळना ओके सो then हिंगा सा व्लॉग एंड कोता सो इफ यू गायज लायक आवर वीडियो डू हिट द लायक बटन डू शेयर सब्सक्राइब and don't forget to hit the bell icon. See you guys in the next vlog. Till then, moga so good night, sweet dreams, take care, bye bye.